मतदारसंघातून आम्ही आमची उमेदवार सो शिल्पा मामल यांची प्रचाराची सुरुवात हांगा आदवडे गांवांत केलेली आसा। ह्या प्रचाराक प्रामुख्यान आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आणि फातोर्डाचे आमदार श्री विजय सरदेसाई येयलेले आसा। सो तेंचे पयलीं सगळ्यांच्या वतीन स्वागत करता हांव। आमकां ज्या पद्दतीन आमी सुरू केला त्या पद्दतीन आमकां दिसून येता की हांगा लोकांचो बरो असो प्रतिसाद मेळटा आमकां। मोरजेन मतदारसंघात 3 पंचायती येतात, मोर्जी, मांद्रे आणि आगरवाडा। सो मांद्रेन आमच्या उमेदवाराचो प्रचार हो ऑलमोस्ट सोंपलेलो आसा। सो आयज आमी आगरवाडा कवर करून उरलेले जे मोर्जी गांवांत आमी जितको टायम मेळटा तितून जाता तितको भाग कवर करतले आणि उरलेल्या भागांचेर आमी कॉन्ट्रेवर मिटिंगे घेतले आणि लोकां पर्यंत पावतले। आता मागता आमचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट दीपक कलमकर यांच्यानी हेची माहिती दिवपाची। जिल्हा पंचायत मतदारसंघाच्या उमेदवाराच्या प्रचाराक गोवा फॉरवर्ड पार्टीन दिल्लो उमेदवार आमची भयण शिल्पा मामल यांच्या प्रचाराक गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष विजय सरदेसाई हे आज मुद्दाम ह्या मतदारसंघात रोड शो आम्ही ह्या आगरवाड्या गांवांत करतात। शिल्पा मामलान मांद्रे ही पंचायत तशी पूर्ण पिजून काडल्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करून। दीस कमी असल्या कारणान आमकां चड आतां डोर टू डोर करणे शक्य जावचें ना। जितलो मोर्जी मांद्रे हा तेचोच मोर्जी गांव आसा आनी आज आगरवाडा हो तेंच्या पेक्षा ल्हान गांव। हांगासर 3 बूथ येतात आणि तेंचे एक रोड शो म्हणून आज आमी आगरवाड्यासून सुरू करून आमी चोपड्या पर्यंत आमी वयतात। ह्या प्रचाराची सुरवात आयज आगरवाड्याच्या मेन रोडांसून जेन्ना जाता तेन्ना आमकां खरेंच हांगासरले तरुण आसात किंवा हांगासरले अनेक लोकांनी म्हाका सुचयल्लें की तुमच्या प्रचारान पार्टीचे चीफ विजय सरदेसाई हे एकदां तरी दिसपाक जाय आणि त्यांच्यानी आपलो वेळान वेळ त्यांची गोंयभर तेंचेर जबाबदारी आसा। युती असल्या कारणान तांकां सगळ्या उमेदवार मोर्जी मतदारसंघाक शिल्पाच्या प्रचाराक आवर्जून ते हांगासर आसात। हे सोंपोवन ते त्वरीत आमचो धारगळ जो मतदारसंघ आसा थंय एक सभा आसा, कोपरा बैठक आसा आणि ती करून मागीर ते परते ओल्ड गोवा खोर्ली मतदारसंघाक वयतले। हांव चड वेळ घेयना, हांव मागता आमचे शिल्पा जे आमी गोवा फॉरवर्डच्या वतीन उमेदवारी जाका दिल्या आमी ते शिल्पाक हांव सांगता की तेंच्यांनी 2 शब्द हांगासर उलोवपाचे। मोर्जीन कॉन्स्टिट्युएन्सींत रावल्ले आसा आनी आमचे पार्टीचे गोवा फॉरवर्डचे तेंचे सिंबॉल गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे सिंबॉल आसा नाल्लो। हांव फुडें सरपा खातीर एकूच हे की आमच्या गांवच्या हितासाठी हांव फुडें सरलेलें आसा आणि आमच्या मोर्जी कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 गांव येतात, मांद्रे, मोर्जी आणि आगरवाडा चौकडे 3 पंचायती येतात। सो हांव ते 3 पंचायतीच्या हितासाठी हांव फुडें सरलेलें आसा आणि जास्त करून हांव खुबशे महिलांक हांव प्लॅटफॉर्म दिवंक सोदता आणि हांव एका स्वार्था खातीर रावोंक ना किंवा पयशां खातीर बी तशें कितें रावोंक ना। फक्त आनी फक्त म्हज्या गांवच्या हिता खातीर फुडें सरलेलें आसा आणि हांव ओवरऑल मांद्रे मोर्जीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक 70-80% म्हाजें ऑलमोस्ट जाल्लेलें आसा कवर डोर टू डोर आणि सगळ्यांचो म्हाका पाठिंबो बऱ्या प्रमाणात आसा आणि म्हाज्या पार्टी चिफान जो विश्वास दाखयल्लो आसा म्हाका। सो हांव 100% सांगता की हांव विन जातलें आणि हांव विश्वास जो दवरलेलो आसा तो हांव सार्थ करतलें आणि सगळीं सांगता चल या फुडें। जय हिंद, जय गोमंतक। कितें सांगूंक सोदतात? जे BJPचे हस्ता राज चल्ला ताजे विरोधान आमी उबे रावल्या। काल आदलो मंत्री पलुलेकर ताणें म्हणलां की एक खंय BJPचो कॅन्डिडेट नॉर्थ गोंयचो ताणें आपलो वाडदिवस साजरो केलो आनी व्हडले भशेन जे दिसा 25 लोक मेले त्याच दिसा ताणें सेलेब्रेट केलें म्हणटा। सो अशी असंवेदनशील BJPचो एटिट्यूड जो दाखयता तर म्हाका दिसता हे कॅन्डिडेटाक नेम करूंक जाय, दामूंक जाय आनी ताका देवूंक जाय कित्याक असलो मनीस जो प्रधानमंत्र्यान शोक करता थंय जर तूं सेलेब्रेट करता अनफीट। म्हजी चॅलेंज आहा BJPन फुडें सरचें आनी ते मनशाक देंवचो कॅन्डिडेट आसूंक शकता ह्या मतदारसंघात आहा कोणूय आसूंक शकता नॉर्थ गोवान। हे 25 आहा न्ही ते तांणी 25 घालूंक ना ते थोड्यांक इंडिपेंडंट सपोर्ट केल्ल्या। सो अशें हातून म्हाका दिसता BJPचे कॅन्डिडेट सारके चूजूय करूंक ना आनी जिल्ल्याक पावरूय दिवंक ना। आमी सांगला की आमचो जर फाल्यां सरकार आयलो जाल्यार आमी RDAचो डिपार्टमेंटूच डायवर्ट करून जिल्ल्याक आमी एम्पावर करतले। BJP कडेन येवजण कांय ना। ते म्हणटात मोदीचे हात बळकट करपा खातीर आमकां मत मारा। काल
हांगा मया वतना थंय हांवें आयकलां तांचो एक ब्लॉक हे बूथ चीफ म्हणटा फातर दवरल्यार निवडून येता म्हणून. असो जेन्ना मत वाडटा तेन्ना स्वाभिमानी गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा. 50 वर्सां पयलीं युनायटेड गोवन्स पार्टी एक भायलो कॅन्डिडेट हारवलेलो त्या टायमार थंयच्या लोकांनी म्हणलें आमी तुका धडो शिकयता आनी 50 वर्सां पयलीं MG थंय टाय जाली आनी जो लॉट आयलो तो एकल्याक लागलो मागीर कोर्टान वचून तो दुसरो जालो पूण सोडटें. पूण खंयचे टोटल 100% कॅथलीक कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमच्या लोकांनी तेन्नाच जॅक सिकेराची हें देंवयलेलें. तूं फादर म्हणटा जाल्यार आमी तुका दाखयता. म्हाका दिसता हांगाच्या मतदारसंघांत हिंदू लोकांनी फुडें सरपाची गरज आसा आनी दाखोवन दिवंक जाय BJP की तुमी फातर दवरलो म्हणून आमी निवडून दिवचें ना, आमी तांकां उडोवंक शकता. हें दाखोवप म्हणल्यारूच आपलो सेल्फ रिस्पेक्ट हो जागोवप. हांव मागतां की ही गुंडागिरी जी चल्ल्या कोस्टल बेल्टात आनी ही कोस्टल एरिया इलिगॅलिटीज वाडल्या, हे डायरेक्ट नायट लायफान BJPचें इनवॉल्वमेंट आसा. असले जर सगळे हो मत जिरयतलो जाल्यार तांचो उमेदवार उडोवंक जाय. आतां उमेदवार उडोवपाक कोण फीट कॅन्डिडेट आहा, कोणाची आघाडी आसा ती तुमी खंयचोय पुलीस रिपोर्ट तुमी काडल्यार कळटलें की हांगा म्हणल्यार सामकी फायट क्लोज आहा. आनी क्लोज फायट म्हणजे तातूंत आमी आसात. कॅन्डिडेटूय बी तशी घेतल्या आमी की तळागळ्यांतल्यान आयिल्ली, तिका एक्सपिरियन्स आहा आनी तिका पब्लीक सपोर्ट आहा. हांव मागता की तुमी आमकां सपोर्ट करता BJP लोकांनी आनी BJPचो मत जिरोवचो. मत जिरोवपा खातीर सोल्युशन हेंच. आज मिटिंग्यो घेवपाक लोक भायर मिटींग घेवंक मेळना म्हाका. कितें चल्लां म्हाका कळना. खंयचे शेकड्यार आमी जगतात, खंयचे जमानो की लोकशाही आसा वो ना हीच पयलीं एक प्रश्न आहा. आनी हांगा EVMूय ना, हांगा मत पयलींचे भशेन आहा. EVMाक आतां हे दिसांनी लोक म्हणटात एवरी वोट मोदी तेंय बी ना. सो अशें आसतना म्हाका दिसता स्वाभिमानी पेडणेकारांनी दाखोवन दिवंक जाय की आमी आमचो स्वाभिमान जितो आसा आनी BJPचो कॅन्डिडेट उडोवंक जाय. आनी उडयतलो जाल्यार आमी श्रीफळ घेवन आमचे बरे कॅन्डिडेट शिल्पा मामल हांकां आदार करूंक जाय. मदीं CM आयिल्लो मांद्रे मतदारसंघात तांणी काही वक्तव्य केलें की आमचो क्लीन सरकार आसा आनी हे जे आतां कोण येयल्या सगळ्यांची पार्टींची तेणी नांवां घेतल्या तेंच्यांनी पाड घातले अशें तेंणी वक्तव्य केलें. तुमचें ताचेर कितें म्हणणें? CMाचो प्रॉब्लेम म्हणटा CM खूब उलयता. CMाक हे जिल्ल्या इलेक्शन तो सिरियस ताणें घेतला कित्याक म्हजी खुर्ची हो इश्यू ताका लागला. सगळ्यांक तो सांगता म्हजें घर आनी कोणाक सांगता म्हजो फ्लॅट, हे जे क्लब चलयता तांकां सांगतलो म्हजो क्लब. पूण CMाचो इश्यू म्हणटा म्हजी खुर्ची आनी हे ताजे खुर्चे खातीर तो इतलो भोंवता. जाल्यार इतलें भोंवपाक गरज ना. अशें दिसता की दोनूच लोक सारके त्रास घेतात. एक गोंयचो मुखेलमंत्री, एक आदलो दिल्लीचो मुखेलमंत्री. दिल्लीच्यान तो गोंयांत येवचोच पडटा कित्याक थंय सारकें पोल्युशन आहा, तें भायर भोंवूंकच मेळना. सो दिल्लीकार आतां क्रिसमस आनी न्यू इयराक सगळे हांगा येतले, तातूंत वायट कांय ना. आनी अतिथी देवो भव, सो आमी तांकां वेलकम करूंकूच जाय. पूण ह्या मुखेलमंत्र्याक इतलें सिरियसनेस ह्या इलेक्शनाचेर पडला त्यात ताजी म्हजी खुर्ची हो इश्यू आहा. सर एक प्रश्न आनी आसा तो कोण बेस्ट सुटेड पळय सगळ्या कडेन आमचे सहमत जावपाक आमी पावले. थोडे जाण भायर सरून तांचे गेल्या, हें आमी फुडें इन कोर्स ऑफ टायम सॉल्व करतले. पूण जो मनीस सगळ्यान चड फीट आहा BJPक उडोवपाक ताका लोकांनी आदार करूंक जाय. ताका स्ट्रॅटेजीक वोटींग म्हणटात. जे मायनॉरिटी कम्युनिटी उत्तर प्रदेशान करता वो आमचे वाठारांनी करता. BJPक कोण उडोवंक शकता ताका तांणी मत मारप. अशें जें हुशार मनशान करता जो एंटी BJP वोट आहा तो डिवायड जावपाक जायना आनी जो तिसरे पक्ष मनशाक मारलो जाल्यार तो वेस्ट जातलो कित्याक तो नॉन सिरियस कॅन्डिडेट आहा. म्हणून हांव मागता की आमचो कॅन्डिडेट इज द बेस्ट प्लेस आनी काँग्रेसचे मतदारांनी जांकां काँग्रेस काळजान आहा आनी आमकां वोट करचो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.